मडगावच्या पोरण्या बस स्टँडाकडच्या गाडयांच्या पुनर्वसन आराखड्याविषयी भौशिक बांधकाम मंत्री दिगंबर कामत आणि संबंधित गाडयांच्या दोनया वांगडा बसका घेतली। बस स्टँड वाठारांतले सगळे गाडे काडटल्यो ह्यो फुटीच्यो वावड्यो थळावे भाजी विक्रेत्यांसयत सगळ्यांचे हित जपता तसो एक आराखडो तयार करतले अशें मंत्री दिगंबर कामत हांणी स्पश्ट केले। GSID कडल्यान निमणो आराखडो आयले उपरांत तो लोकां मुखार मांडटले अशें मंत्र्यान सांगलां। थंय ओल्ड बस स्टँडाचेर तांकां रिहॅबिलिट करपा खातीर म्युनिसिपालिटीन ठराव घेवन GSIDCक बरयले। GSID प्लॅन तयार करता। हांव ताका प्लॅन तयार करतकीर तांचे म्हणण्या प्रमाणे मदींच तांकां कितें तरी एक सेंटराचें प्रपोजल आयलें, कितें तरी फूड हब करचो वयर सकयल न्ही वयर, त्या खातीर ते इन्स्पेक्शन करपाक पळोवपाक गेल्ले। आतां म्हजे कडेन अजून प्लॅनाचें डिस्कशन जावना। हांव तांकां कितें सांगलें, तांकां कोण तरी वचून कोणी सांगता तुमचे गाडे गेले, दिगंबर कामत तुमचे गाडे काडटा मोडटा, अजून जितो जावपा जाय, कोणी मरून परतो जन्माक येवपा जाय, म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सी गाडेकारांचेर अन्याय करता, अजून पर्यंत कोण येवना। आतां बिबटे कोण थोडे आतां ते कितें कितें घालता, तांकां मिसगायड करता, तांचे म्हऱ्या वचून सांगता। गाडेवाले म्हणटा ते म्हजे ब्रँड एम्बेसेडर, लक्षात दवर। गाडेवाले, टॅक्सीवाले, रिक्षावाले, मोटरसायकल पायलट हे म्हजे ब्रँड एम्बेसेडर। प्रत्येक इलेक्शनाक सदांच ते म्हाका सपोर्ट करता आनी हांव तांचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करता, तांचे पोटार केन्ना मानना। पूण तांकां सांगलें हांवें की पयलीं हांव प्लॅन स्टडी करतलो तांणी कितें केलां तुमकां दाखयतलो आनी मागीरच तुमी तुमचे मत घेवन मागीर मुखार वतले। पयली गजाल म्हणजे हांवें तांकां प्लॅन करता आसतना सांगलां की पुलीस स्टेशना मुखार एक 10-15 बायलो बसता पळय, गांवांतल्यान येता, ती म्हजी वोटर न्ही, पूण ती बाळ्ळे तेवटेच्यान येतात आनी कितें आपली भाजी आनी कितें विकून ते पोट भरतात। तांकां पावसान ते बसपाक कांय नासता, तूं पळयलां आसता पावसान भिजता ती, तांकांय हातूंत भितर प्रोवायड कर म्हटलां चा करून। म्हणजे तो फूल एरिया पळय आहा तो एक बऱ्या पद्दतीचो प्लॅन करचो। हांकां सगळे गाडे सगळे आहा तांकां थंय रिहॅबिलिट करचे, म्हणजे तांकां वयर पयलीं म्हणजे आपले हे मेळ्ळें, शेल्टर मेळ्ळें वयर सारकें, फाल्यां तकलेर आनी हेड ना जाल्यार प्रत्येक जाण येवन मागीर ते कोर्टाक घालता, रस्त्यार गाड्या म्हणटा आनी कितें म्हणटा, तोय प्रश्न सुट्टलो न्ही। आनी पार्किंगाची वेवस्था कशी करपाची तो सगळो प्लॅन पळयतकीर मागीर हांव तुमकांय आपयता।